शेताले उदकाक दरून ताणे बेबकाक होरसांजा दिवाळे। जेन्ना हांव 17 वर्सां आसतना हांव खेळ बरयतालो आनी खेळ बरयता आसतना म्हजो पाय सदांच आडकुड हाडटालो। हांवें पयलो म्हजो खेळ पांयक भिवन गोरवांच्या गोठ्यांत शिकयलो। जशे परी सोम्या जेजू क्रिस्तान गोरवांच्या गोठ्यांत जल्म घेतलो तेच परी म्हजो तियात्रीसपणाचो जल्म गोरवांच्या गोठ्यांत घेतलो। हे सुकोरिना जेन्ना सुकोरिना तियात्र काडला तेन्ना म्हजे गोरकालीचे कुसव्यांत आसलें आनी हे सुकोरिनान तो तियात्र ओरचलो म्हूण हांवें ताचेंच नांव म्हजें दुयेक घातलें आनी आयज सुकोरिना हे तियात्राचें नांव आख्या संवसाराक पोजडटा। देखून हांव देवाक आर्गां दिता हो नामनेच्या तियात्रान म्हाका सगळ्या लोकांनी वळखून घेतलो म्हणून। तुमचें मूळ नांव मिनिनो फेर्नांदीश, ताचें मिलिंद देबांदार कशें जालें? सांगपाचें म्हटल्यार हांव मिनिनो फेर्नांदीस म्हूण हें म्हजें नांव आसलें आनी म्हज्या शेजाऱ्याक एक 300-400 मिटर सुमार दुसरो मिनीन आसलो म्हणून म्हजे चिटी ताका मेळप आनी ताचे चिटी म्हाका मेळप। ओय म्हजे सारको पोस्को जाला देखून तुजो हुस्को तुका घेवन आयला मस्को आनी नको जालो तूं मनान मुळो इतलो कुस्को। दुसरो डायलॉग तोच टेलिस मोरायस म्हणटा, कोण म्हज्या दारांत सेबी कुत्तीन बॉम्बेचो एक्टर सोंपलेलो म्हणटा, ओय हांव तुज्या आयला दारांत तुवें म्हज्या पाडकाक मारला देखून फारान आचे कितें कारण दिसता जायतें करून दिसता। पूण आतां तियात्र मातशें दुसरे भाशेन वता। जेन्ना आतां चड कॉमेडी सोदतात लोक, चड पॉलिटिक्स सोदतात, पूण म्हज्या तियात्रांत पॉलिटिक्स आसना। कित्याक आमी गव्हर्मेंटांत आसात म्हणटो तियात्र अकादाचे हांव एक्झिक्युटीव मेंबर आसा, पूण तें आमकां सोबना। कित्याक पॉलिटिक्स म्हणल्यार तें रिपीट येवपाचें अशें। लोक उमको मनीस येता जाल्यार लोक पयलोच सगळ्यांक माता तो पॉलिटीक आसतलो म्हणून, पूण म्हज्या तियात्रांत पॉलिटीक तितलें आसना। म्हजो लोक दिसत येता पळयता वयता म्हणून जायतीं कांतारां पॉलिटीक आसतात, पूण नांवां काडून आमी केन्नाच हें करिनात। म्हज्या तियात्रांत नांव काडप हें सारकें न्हय।